आज तुम्ही पहिला आसतले असेंब्लीन जी 15 दिसाची असेंब्ली जाली. सो हे 15 दिसा भितर जे जे ऑपॉर्च्युनिटी म्हाका मेळ्ळ्या क्वेश्चन रेज करपाक, थंयसर हांवें सगळो जो आमचो मुरगांव मतदारसंघ म्हाका जो एकूचदा चान्स मेळ्ळो म्हाका उलोवपाक तेजे बाबतींत. बट डिमांडा बाबतींत एवरी डे एवरी विशयाचेर डिमांडाचो ऑपॉर्च्युनिटी घेवन आमी उलयलेले आसा. स्पेशली आमचे मुरमागांवचे इश्यू जे डस्ट पोल्युशनाचेर आसलेलो ते विशयाचेर उलयलो आसा, लँडस्लायड विशयाचेर उलयलेलो आसा, MPAचे जे हॅरेसमेंट आसा तेजेर उलयलेलो आसा, मागीर आमचे सर्विसीचेर उलयलेलो आसा. म्हणजे जे विशय आमच्या मुरमागांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जे जे लागता ते फिशरमॅनाचे विशय जावं मुरगांवकारा कडसून, स्पेशली आमच्या मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकां कडसून आमच्या मंडळाच्या तर्फे हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचे आनी आख्खे कॅबिनेटाचे आनी BJP गव्हर्मेंटाचे हांव धन्यवाद म्हणटा. कित्याक येदे व्हडले जे गिफ्ट आमकां दिल्लेले आसा आख्खे गोंयांत, आख्खे मुरगांवा भितर. कित्याक आयज पळयता तुमी जी मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सी आसा, जी कॉन्स्टिट्युन्सीची आमची 90 आयज आमचे आख्खे सगळे गोंयकार लोक आसा. सड्याचेर आख्खे गोंयकार, बोगद्याचेर गोंयकार, जेटीचेर हे सगळे आमचे गोंयकार लोक आसा. हेंकां हो बेनिफीट मेळटलो. आयज जे ऑपोजिशन जे भाशेन मिसगायड करता, कितें बाकीचे लॉबी, बिल्डर लॉबी, नॉन गोवन बिल्डर लॉबी, हेंकां बेनिफीट, अरे हे हांगा बिल्डर ना. आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एक तरी बाबा हे प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा जेचेर बाबा कन्स्ट्रक्शन येयला या कोण बिल्डर येवन बिल्डिंगे बांदला. हो हक जो आसा तो आमच्या गोंयकारांक धन्यवाद म्हणटा. कितें येदी व्हडली डिसिजन हे म्हाजे घर योजनाच्या अंडर जे लोकांक दिल्लेले आसा पळय, म्हाका दिसता हो खंयचोच गव्हर्मेंटा कडेन कापास्ताद आसपाची न्हू हे डिसिजन घेवपाक लागून. आयज फक्त ऑपोजिशन रॉंग भाशेन प्रिडिक्ट करपाक लागलेले आसा की हे नॉन गोवन्साक लागून, भायल्या लोकांक लागून. अरे भायल्या लोकांक लागून तेंची जी घरां 2014च्या पयलींसून आसा फक्त तेंकां हो लागू जातलो. हेजे भितरले 2008 जावन झगडात येयला कितलीशीं घरां बायलां डेमोलिश केली. आयज तेंच्या लागून हांव सिव्हील सूट फायल केली, डिस्ट्रिक्ट कोर्टान गेलो, हायकोर्टान गेलो, अप टू सुप्रीम कोर्ट सुद्दां तेंच्या लागून झगडपाक लागून गेलो. बट थोड्याशी जे वायट बुद्धी असले त्या लोकांनी ही घरां मोडपाक लागून, वोट्स पॉलिटिक्साक लागून तेंच्यांनी घरां तेन्ना डेमोलिश केली. बट आयज खंय तरी हांव प्राऊड फील करता की ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान जे डिसिजन घेतला हेज्या बाबतींत हे फुडें एकट्याचें सुद्दां घर मोडपाचें ना. वयल्यान तें घर तेंचे स्वता तेंच्या नांवार जातलें. दॅट इज द बिगस्ट गिफ्ट. एक मनशाक सांग एक घर आपल्याच्या नांवार एक ताका स्वताचो कट जातलो. बट आयज तुमी पळयता आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा ती सगळी धाकटी घरां आसा, 50 स्क्वेअर मिटर, 100 स्क्वेअर मिटर, 150 स्क्वेअर मिटर अशी घरां आसा. सो हे लोक जेन्ना लिगलायज जातलो हेजे इतलो म्हाका दिसता ह्या लोकांचो आशिर्वाद आमकां मेळटलो तो मेळटलो. बट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराकूय भरपूर हो आशिर्वाद लोकांचो मेळटलो, आख्ख्या गोंयकारांचो. यू शूड बी लकी. सो कशें आसा हांव सदांच उलयतना म्हणटा कितें एक लकी आसूंक जाय तूं आनी एक नशीब जाय तुका. कित्याक जे मनीस मनानसून लोकांच्या घरांक लागून झगडटालो, आयज पर्यंत आमदार जावन आयज आमी सड्यार पळय, बोगद्यार पळय, जेटीर पळय, पायणा पळय लोक घरां बांदता. आपल्याक जाय केन्नाच कोणाची घरां म्हणटा ती हाडून दवरूना. हांवें एकूच लायफान दिला कोणाच्या घराचेर म्हणटा हांव केन्ना येवपाना आनी पोटार येवपाना. हे दोनची वस्तू धरून हांव म्हाजो प्रिंसिपल धरून हांव फुडें गेल्लो आसा. जे मनशाक म्हाका खबर आसा तेजें दूख कितें आसता, जी दोळ्यांनी हांवें पळयलेलें आसा, लोक कशे रस्त्यार पडला जेन्ना घरां मोडला भर पावसांत. सो तो दूख हांव जाणा. आनी आयज जेन्ना ही घरां लोकांच्या नांवार जाता, जो हांसो लोकांचेर आसतलो तो म्हाका आय कॅन फील दॅट. बट आवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत वॉज व्हेरी फर्म ऑन हिज डिसिजन आनी हे बिल पास करून घेतलेलें आसा. विदीन अ पिरियड ऑफ 6 months ही सगळी फॉर्मेलिटी कंप्लीट जावन लोकांची घरां आपल्या आपल्या नांवार मेळटली हेजो म्हाका पूर्ण खात्री आसा. एक एक्झाम्पल हांवें असेंब्लीन 2 विशय काडलो MPAचो. एक जी हर्बर आमची आसा, हर्बरचो जो आसा तो जेन्युइन इश्यू आसा. जो अनिल काणकोणकर आसा तो जर केस फायट करता, जो जेन्ना सिव्हील कोर्टान आसलेली केस जेन्ना MPDन घातली थंयसर अनिल काणकोणकर जिखलो. मागीर ते डिस्ट्रिक्ट कोर्टान गेलो, थंयसरूय आमी जिखले. तेच्या उपरांत हायकोर्टान गेले, हायकोर्टानूय डायरेक्शन दिलें कितें जे कोर्टान डिसिजन घेतलेलें आसा ते कोर्टाच्या डिसिजनाचे फॉर्म रावन ते आतां परत सिव्हील कोर्टान धाडला आनी ताका एक नोडल ऑफिसर अपॉयंट केला. ही जी एरिया आसा ती 2,66,000 स्क्वेअर मिटर लँड आसा. तेच्या भितरलो 1,21,000 हो MPDक दिल्लो आसा गव्हर्मेंटान. बाकीची उरलेली लँड आसा ती ह्या लोकांची जागो आसा. बट MPD तेजो फायदो घेवन फक्त तो 1,21,000ची लँड दिल्लेली आसा गव्हर्मेंटान तांकां. तेच्या भितर ही घरांवूय इलिगली आसा म्हणून सांगता. जे ना
सो हे नोडल ऑफिसरा कडेन आमचे उलोवप चालू आसा, गव्हर्मेंटाचे उलोवप चालू आसा. त्यांच्या घराक कोण बोट्स लावंक शकपाना हे हांव तुमकां उतर दिता. त्याच प्रमाणे जेटिरी आमचे ते देवस्थान आसा खेरू खापरीचे, थंयसरूय ते प्रॉब्लेम करपाक लागले आसा. त्या घरांकूय प्रॉब्लेम करता. तशेंच भरत लेणीचेर जी 5 घरां ते मोडपाक सोदता. आयज पर्यंत 3 वर्सां जाली, ते 4दा तरी येवन गेले थंयसर मोडपाक, पण आयज पर्यंत तांकां हांवें मोडपाक दिवना. आनी भरत लेणीची केन्नाच तांकां मोडपाक दिवपाना घरां. सीएमा कडेन हांवें उलोवन तांकां एक तर रिहेबिलिट करा, नाजाल्यार ती त्या जाग्याचेर जी तेंची घरां आसा ते कंटिन्यू करतले म्हणून. सो एमपीडीन कितल्यो दादागिरी करूं, कितें करूं, तांकां खोपपाक दिवपाना हेजे पयलींसून. आनी हांव ह्या पोल्युशनाच्या अगेन्स्ट पयलींसून झगडात आसा. जेन्ना हांव ऑपोजिशन आसलो तेन्नाच्यान झगडात येयलेलो आसा. हांवें भर असेंब्लीन सांगलेलें आसा, जेन्ना डिमांडाक उलयलेलो आसा, कितें हेजेर हांव पयलींसून जेन्ना ऑपोजिशन आसलो तेन्नाच्यान हांव उलयत येयलेलो आसा. आनी आजून सुद्दां उलयता. आय मायट बी इन द गव्हर्मेंट, बट आयज खंय तरी हांव तुमकां सांगता कितें एक म्हणटा ते मनशाक लक फॅक्टर म्हणटा तो आसूंक जाय. हांव मागता एक देवाचो आशिर्वाद आसूंक जाय, एक देवाचें खंय तरी ब्लेसिंग आसूंक जाय. आयज म्हाज्या टर्मा भितर, म्हाज्या टेन्युरा भितर लोकांनी कितें उलो, हांव आसतलो अगेन्स्ट उलयतालो. हांवें ऑलरेडी इवन म्हाजो मॅनिफेस्टो काडून पळय, हांवें तेजेर सुद्दां मेन्शन केलें आसा, डस्ट पोल्युशन हांव कंट्रोल करतलो म्हणून. म्हाजो मॅनिफेस्टो काडून पळया. कोण कितें उलयता पळय तेंच्या तोंडाक हांव लागपाक सोदना, बट म्हाजो मॅनिफेस्टो काडून पळया, जे डस्ट पोल्युशनाक हांव कंट्रोल करतलो म्हणून. आनी हांव खंय तरी 50% सक्सेस जाल्लो आसा. आयज पर्यंत खंयच्याच आमदारान इनिशिएटीव घेवन नासलो बाबा थंयसर डोम बांदपाचो. IJSW 2 बांदपाक लागून म्हाका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान खूब सपोर्ट केला. तेंच्या वांगडा 3-4 मिटिंगी जाल्या उपरांत तेंच्यांनी तो प्रोजेक्ट स्टार्ट केला आनी 200 करोड म्हणून तेंच्यांनी तो डोम बांदलेलो आसा. तेच्या उपरांत हो आमचो नॅशनल हायवे फ्लायओव्हर कंप्लीट जालो. जे ट्रक आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीसून वयताले ते आतां भायल्या पार वयपाक लागले. थंयसर आमचो डस्ट पोल्युशन कंट्रोल जाल्लो आसा. त्याच प्रमाणे आतां अडानी विंडशील्ड घालता, तेच्या भितर थोडोसो हांव म्हणना फूल कंप्लीट जातलो म्हणून, डस्ट पोल्युशन कंट्रोल जातलो म्हणून, बट खंय तरी म्हाजो प्रयत्न आसा. आनी हे फुडें सुद्दां अडानीक हांव तुमकां आतांच सांगता, अडानीक सुद्दां हांव ते डोम घालपाक लायतलो. आनी तेच्या लागून आमची मिटिंग चालू आसा आनी हांव करून घेतलो. जो म्हाका टायम दिल्लो आसा, टायम शॉर्ट आसल्या कारणान हांव बेगीनच्या बेगीन हें करून घेतलो. आनी ही हांव जेन्ना जिद्दीन काम करता, कापास्ताद धरून काम करता, तेन्नाच हांव सक्सेस करूंक शकतलो. आनी हे कोल्ड पोल्युशन, जे डस्ट पोल्युशन जाता, तेजो म्हाका खबर आसा, कित्याक म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जाता. हांव लोकांक केन्ना त्रास जावपाक दिवपाना. जितलो जाता म्हाजे कडेन सपोर्ट